हाय, आमचे वसरीक स्वागत. चुडीक जावक जाल्यार फूल आनी झाड हळ्ळा पार्ट 1 ಅಂತ मी विडियो घाला, तुमी पळयन जाल्यार डिस्क्रिप्शनात ताची लिंक दिता आसा. अशें चुडीक जावक जाल्यार फूल आनी झाड पावसाळे वेळा मात मेळटा. तशें म्हाका आनी म्हगेल्या बामणाक एक अशें क्युरियोसिटी जाल्लें, कसलें जें मेडिसिनल यूज आसतलें की ताजें नांव पुरो बद्दल कसो अशें पुरो म्हणून. तशें आमी अशीच सर्च केलें, त्या इन्फॉर्मेशन फ्युचरान तूं यूज पडटलें म्हणून. प्रति एक जड्डाचें आनी फुलाचें सायंटिफीक नांव आनी कॉमन नांव हांवें मेन्शन केलां. ऑलमोस्ट पुरा चुडीक जावंक जाल्यार फूल आनी झाड ओपन एरियांतू म्हळ्यार गुड्ड्यांतू पावस पडटा जाग्यार आसता. फुल्ल मिडो मणकेची ग्रीन आसता. आमकां फस्ट मेळ्ळेलें कायले दोळो. कायले दोळ कसो म्हणचे म्हळ्यार ताजे फूल दोळे मणके आसता. आनी कायले दोळ्याचें विशेश कसो म्हळ्यार तें झाड सण सण जिवेक खाता, म्हळ्यार ताका आमी कार्निवरस प्लांट म्हूण सांगता. ती म्हगेल्या अम्मान सांगचें आसा, हें आसा तितलें चड जायना की कायले दोळो, म्हळ्यार पावस तितलें नाशिल्लें, नाल्यार पावस मस्त आसतना फुल्ल लोकेशन फुल ब्लू आसता खंय. सो तें आमकां व्यू पळोवचें मिस जालें. खंय जो नेक्स्ट टायम आसल्यार हांव खंडीत दाखयता. कायले दोळो मेडिसिनल पर्पसाक यूज करता ती, दोळ्याक ट्रिटमेंटाक यूज करता ती, आल्सर आनी दिवडान चाबल्यार पुरा. नेक्स्ट आमकां सनसनाची धवे फूल कसो म्हूण गेस करूं येता की वय गुड्डे आकाश मोगरे. ऑलमोस्ट कायले दोळो आनी गुड्डे आकाश मोगरे लागीं लागींची ओटू आसता ती. आनी हाजे पान दिर्बांकूर मणकेची सपूर सपूर आसता. सनसना फूल संजेरी अरळनु सकाळी म्हणटना भोंवता. गुड्डे आकाश मोगऱ्याचें नांव आमकां खंय मेळ्ळी तुमकां जो इन्फॉर्मेशन गोत्त आसल्यार आमगे कमेंटांतू कमेंट करयांती. नेक्स्ट लाये मड्डो. लाये मड्डो आमकां सेम जाग्यान मेळ्ळेलें. पर्पलिश सनसना फूल आसता. लाये मड्डो कसलें म्हणचें म्हळ्यार त्या सपूर मड्डो मणकेची ताजे भितरी फूल जेवचें. ताका मोस्टली ताका लाये मड्डो म्हूण सांगतात दिसता. हुशार ना जाल्यार कॅन्सराक आनी कसलें जें इन्फेक्शन आसल्यार ताका पुरो हें लाये मड्डो यूज करता ती. रतापोल हाका हनुमंताले किरीट म्हणटा ती, तेरा फूल म्हणटा ती. हाजी शेप सादारण रता मणके आसा आनी हनुमंताले किरीट मणके आसा. ताका हाका हनुमंताले किरीट आनी रताफूल म्हणून सांगचें. हें रताफूल ऑलमोस्ट पूर कडेन मेळटा. पावसाच्या वेळार ताजेतल्याक रानान जाता. रताफुलाकय मेडिसिनल यूज आसा. कट्स आसल्यार रगत रापच्याक यूज करता ती. सो ह्या इतल्या चुडीच्या फूल आनी जड्डाच्या इन्फॉर्मेशन. तुमकां इन्फॉर्मेशन पुरो इश्ट जाल्यार आमगेले चॅनल आमचे वासरेक सबस्क्रायब करयांती, ह्या व्हिडियोक लायक करयांती, शेअर करयांती आनी कसले जो सजेशन्स आसल्यार कमेंट करयांती. Thank you.